Hello and welcome everyone. I am Delphine DeCosta, your compere for this show. Today is the feast of Saint Joachim and Anne, the grandparents of Jesus. Saint Anne is the patron saint of our church in Olaolu. Hence, it is pertinent to have Grandparents' Day to mark this feast. On behalf of our parishioners, religious sisters, youth and children, we welcome Father Leo Fernandez, who is guiding our parish during this pandemic with his creative mind and leadership. He will now address us with a few words. Over to you, Father Leo. Gratitude to God and to others should be one of the pillars on which Christian life is based. Mogacha Istano Aiz Ami Saint Anne Olaoli फिरगोजेची बाबा भयणां आमची आस्कारीन भाग्योंत आना आनी जोकी हांची परब मनोवंक फुडें सरल्या आनी ताकाच लागून आयज आमी ही आमच्या घरा रावून ल्हानशी कार्यावळ घडोवन हाडून आमी आमच्या शेपाय शामायचो दीस मनयता. आना ह्या उतराचो अर्थ म्हणल्यार ग्रेस कृपा. जोकी ह्या उतराचो अर्थ म्हणल्यार गॉड सेव्स. तर आयज ही कार्यावळ घडोवन हाडून आमी पयले सुवातेर आमच्या फिरगोजेची आस्कारीन भाग्योंत आनाक आमी दिनवासूंक सोदता. तिजे मजतीन जायतीं बरेपणां आमी आमच्या खासगी जिवितान आमच्या कुटुंबान अणभवल्यात आनी अणभवीत आसात. तर आयज आमी पयले सुवातेर तिका दिनवासता. दुसरे सुवातेर आमच्या जोण एकल्याच्या शेपाय शामायक आमी दिनवासूंक सोदता. आमी ल्हान ती आयज पासून जायतीं बरेपणां तांचे वरवीं तांच्या मागण्याच्या देखीवन जिविता वरवीं आमी मोग आनी जायतीं बरेपणां चाखल्यांत. तर आयज आमी संदी घेवन तांकां दुसरे सुवातेर आमी दिनवासता. तिसरे सुवातेर ह्या वेळार संदी घेता फिरगोजेचो पादविगार कसो आमच्या ओलावलीच्या फिरगोजेच्या कांय वांगड्यांनी आपल्या घरा रावून आपली तकली वापरून वेळ दिवन ही आयच्या दिसाची ल्हानशी कार्यावळ घडोवन तांणी हाडल्या. तर तांचेर तांच्या कुटुंबाचेर देवान तांकां टॅलंट्स दिलेलो आसा ताचेर देवान सुबाम आशिर्वाद घालचो म्हूण मागता. तर ह्या वेळार आनीक एक फावटी सगल्यांक तुमकां जी आमची ल्हानशी कार्यावळ पळोवंक सोदतात तांकां आमी माये मोगाचो येवकार दिता. दुसरे सुवातेर सगल्यांक तुमकां आनंद भरीत खुशाल भरीत भाग्योंत आनाची आनी जोकीची परब आवडेता. आनी तिसरे सुवातेर भाग्योंत आनंद जोकीचे मजतीन आमच्या सगळ्या शेपाय शामायचेर देवान सुबाम आशिर्वाद घालूंक आनी जी आमची शेपाय शामाय मरून गेल्यांत तांकां देवान सर्गीचें दाड उगडूंक आमचे मागणे आमी बापा मुखार दवरता. थँक यू. हॅपी फीस्ट ऑफ सेंट एन एंड जोकी and may God bless us all. Happy listening. Now we have Mariska Fernandez, youth of our parish and a teacher by profession, who will throw light on the history of our church dedicated to Saint Anne. Olaolin is a small and beautiful village situated in Bardes, North Goa. As the area itself is a valley, it is said that the village got its name from the word Vaul, which means valley in Konkani. Thus it was called Vaule, and from this the name emerged. The church of Saint Anne stands tall amidst the lush and bountiful village. There is a cross at the main entrance of the churchyard that marks the original old chapel site. It was dedicated to Saint Anne in 1753. After a dreadful disease plagued the nearby villages, and the villagers of Olaolim prayed to Saint Anne to save them from it.
Legend has it that the village of Olaolim was untouched by the disease. St. Anne Church, Olaolim, Goa is called Santa Ana Igreja e Olaolim, Goa in Portuguese. It is popularly called the Olaolim Church locally. The Olaolim Church was originally a chapel built in 1752, which was affiliated to the parish of Pomurba. The chapel was then elevated into a separate parish on May 7, 1985. Religious of Mary Immaculate, based at Shanti Nivas, Olaolim, Goa, is the religious order based in this parish. Other churches dedicated to Saint Anne in Goa are Saint Anne Church, Para, Saint Anne's Church, Thivi, and Saint Anne's Church, Talaolim. Saint Anne, also known as Anna, comes from the Hebrew word Hannah, meaning favor or grace. She was the mother of Virgin Mary and the grandmother of Jesus Christ, according to traditions, but the same is not mentioned in the canonical Gospels. The feast of Saint Anne was inserted in the Roman Missal in 1584, while the feast of Saint Joachim began to be celebrated in 1522. Today we celebrate a unified feast in honor of both of them. Anna and Joachim were ideal parents who raised Mary to be a true follower of God. According to the so-called proto-evangelium of Saint James, Mary's parents were sterile, and she was born in a miraculous way. Joachim went to the desert where he prayed and fasted. After 40 days of his fast, an angel appeared to him and said that his prayers were heard, and Mary was the answer to his prayer and fast. And so, they are patrons of parents, grandparents. They are also patrons of unmarried women, housewives, and grandmothers. The feast is celebrated on 26th July every year in honor of Mary's parents, who invite us to cultivate a real parental attitude towards those who are entrusted to our care, especially our children and children in our schools and orphanages. Let us all pray that the patron saint may instill in us the sense of nurturing, educating, and supporting the younger generation so that they may become responsible citizens. May they also guide us and protect us in this pandemic of COVID-19. Wishing one and all a very happy feast of Saint Anne and Saint Joachim. Thank you. Thank you, Mariska, for your insights. Victor Hugo, a French poet and dramatist, once said, "Music expresses that which cannot be said, and on which it is impossible to be silent." So now we have Everly Vegas and Benedict Castellino, children of our parish, accompanied by our youth, Hasten DeCosta on the organ, singing Shamai Shapai Moja Mogachi in our very own mother tongue, Konkani. Sampai
Thank you, Beverly, Benedict, and Easton for that lovely song. Alex Haley, quote, "Nobody can do for little children what grandparents do. Grandparents sort of sprinkle stardust over the lives of little children," unquote. And that is exactly what Sandrika Coelho would like to say through this message. Thanks a lot, Sandrika. It was priceless. Bhagwan Paulu, 1 Thessalonians, chapter 5, verse 16, आमकां असलो संदेश दिता. Be joyful in all times, pray at all times, because this is what God wants from you within union with Christ. आयज आमी सांत आना ओलावलीम फिरगोजेन ग्रँडपेरंट्स डे वो शामाय शापायचो दीस मनयता. सांत आना आनी जोकी जावन आसली जेजूची ग्रँडपेरंट्स. हेका लागून आमी आयज ग्रँडपेरंट्स डे मनयता. I believe they have a very special place in our hearts. आमी धाकटी आसतना ती आमकां तेर्साचे मागणे करूंक तशेंच देवाचे उतर वाचूंक शिकयतात. Be it in good or bad times, they are always ready to help, to guide and inspire us. जायत्या भुरग्यांक आपल्या ग्रँडपेरंट्साचो मोग मेळना जावं ती सोंपून गेल्या, पूण ती वयर थावन आमकां सदांच पळयता आनी आमचे देवाचो आशिर्वाद मागता. I would like to end my message with a beautiful quote. A grandparent's love is as strong and deep, filled with memories to cherish and keep. आयज शामाय शापायच्या दिसा आमी भुरगीं तुमकां भास दिता की जें कितें तुमी आमकां शिकयल्यान तें जिवितांतल्यान आमी वावरान घालतल्या. सगल्या शामाय शापांक लांब जिवीत आनी बरी भलायकी हांव देता आनी जीं मरून गेल्या तांकां सांत आनाचे मजतीन सर्गींचें सूख फावो करता. तुमचो उगडास आमच्या काळजांत सदांच आसतलो. Wishing you all a very happy and blessed Grandparents' Day. Now we have one of our grandsons, Ansley Narona, filled with gratitude, love and affection received from his own grandparents, which he would like to express by singing a song accompanied by the keyboard. Time with me, you see the best in me, and you're great to be around. You read books to me, you want me to succeed, and your wisdom is profound. Just really glad you're in my life, and I love you very much. You have fun with me, you take me out to eat, and I like when we hang out. You impart to the work of family and what life is all about. How wonderful it is to know you, to learn from your experience. So thank you, Grandma. Thank you, Grandpa. I'm just really glad you're in my life. I just want to let you know. Thank you, Grandma. Thank you, Grandpa.
Ainsley for your lovely song. Children are the dots that connect the line from generation to generation. Grandchildren are God's way of compensating grandparents for growing old. Mr. Bonbraganza knows this very well. Let us see what he has to tell our little ones. जुलयाच्या 26 तारखेर संवसारभर क्रिस्ती लोक सांत आनाची परब समोरतात. त्या त्या गांवचो लोक आपल्या पात्रोनाची परब दोबाज्यान मनयतात. आमच्या गोंयांत तिच्या मानाक कितल्योश्योच इगर्जो आनी खोपेलां भेटयलेलीं दिसतात. तालावलीच्या ल्हानशा गांवांत एक ओरिश्ट इगोर्ज सांतान सायबिणीच्या मानाक भेटयलेली दिसता. थंय सांत आनाची परब एकदम व्हड दोबाज्यान गणगणावन समोर ओंपतात. फामाद तवशांचें फेस्त त्या दिसा थंय सोबयतात. क्रिस्तांव तशे हिंदू धर्माचे लोक सांत आनाक तवशीं भेटयतात आनी खेरीतपणी आंगवण्यो करतात. चडशीं भुरगीं नासलेलीं काजारी जोडप्यां सांत आना थंय आपल्याक भुरग्यां फावो कर म्हूण भावार्थान मागतात आनी थंय हे तरेन खूब जाणांच्यो आंगवण्यो सांत आनाच्या मजतीन फावो जातात. जाल्यार ही भोक्तिवंत आनी कुरपेन भरलेली सांत आना कोण? ही सगली परजा तिका कित्याक इतलो मान दितात काय? सांत आना जावन आसा आवय भाग्यवंत आंकवार मारियाची, जी जावन आसा आवय आमचे स्वामी जेजू क्रिस्ताची. आनी ह्या नात्यान सांत आना जाली आजी ओ शामाय जेजूची. आमी ओलावलीची परजा खूब नशिबीवंत. स्वामी जेजूक सोयरीगोत आसलेली आजकारीन आमकां फावो जाली म्हूण आमी गोंयांत सांत आनाक सांतान सायबीण म्हूण पाचारता. सांतान सायबीण आनी तिचो घरकार सांत जोकी जावन आसा पात्रोन आजो आजयांची ओ शापाय शामायची. देखून आयज हांव आमच्या एका सुपुर्ल्या बायेचो शापाय कसो तुमचे थंय उलयतां. नात्रां आसप देवालें एक देणें. हें देणें सगल्यांकूच फावो जाता अशें आसना. खूब भुरगीं जल्मान येवचे पयलींच तांचो शापाय शामाय ह्या संवसाराक अंतरलेलो आसता. तेन्ना त्या भुरग्यांक शापाय शामायचो मोग मेळना. शापाय शामाय आपल्या नातरांचो खूब मोग करतात. जितलो आवय बापूय आपल्या भुरग्यांचो हुस्को करतात तितलोच शापाय शामाय करतात. दीस आनी रात तीं नातरांची सेवा करूंक आशेतात आनी हुस्केतात. पूण भुरगीं ल्हान आसलेल्यान हो तांचो मोग वळखून घेवंक वेळ घेतात. एक दीस तीं नातरां तांच्या फुड्यान नासलीं तर तांचें काळीज जड जाता आनी हुस्क्यान दीस सारतात. तांकां तीं सुपुर्लीं भुरगीं आपल्या फुड्यान जावं आपल्या मांडेर खेळलोलीं जाय. माय पाय आपल्या भुरग्यांक मागलेल्यो वस्तू दिवंक फाटीं सरता. पूण शापाय शामाय आपल्या धुवेक ओ पुताक गमय नासतना आपल्या नातरांक ती हाडून दिता. शामायच्यो काणयो तर सगळ्याच भुरग्यांक आवडटात. आपल्या खांक्यान घेवन ती तांकां काणयो सांगता, खावच्यो वस्तू दिता, आपल्या पालव्यांत तांकां लिपयता. त्या शिवाय आपल्या गायनांनी नाचयता. भुरग्यांक तर हेंच जाय जें एका वेळार आपल्या आवय बापूय कडल्यान मेळोंक ना. शापाय शामाय जावप म्हणजे एक सोंसणीकाय आनी पासियेंस सांबाळपाची गजाल. आपली ल्हान नातरां सुखान वाडलेलीं पळोवन ती कितलीं धादोशी जातात काय. नातरांनी शापाय शामाय ओ ग्रॅन्डमा म्हूण उलो केल्यार तांची भावना सारोना आनी ती बेगीन बेगीन तांकां कुशालकायेन वेंगेन घेतात आनी आपल्या काळजाची आशा पुरी करतात. एका वेळार आमकां स्वाभिमान भोगता. आमचे फामिलींत खूब नातरां आसचीं अशें दिसता. आमची भुरगीं आसलीं तेन्ना
आमकां तांचे थंय खेळोंक आनी तांचें आयकोन घेवंक जाय तसो वेळ मेळ्ळो नासलो. कामाची घारां येतच घरांत दुसरी कामां आसतालीं. तेन्नाय भुरग्यां सांगात आमी वेळ दिलो ना. पूण आयज आमी शापाय शामाय जावन आमकां आतां खूब मेकळो वेळ आसा आनी नातरां सांगाता मौजेन सारूंक संतोश भोगतात. हे भाशेन आमी आमची ताकद सांबाळटा आनी भलायकेची पासून बरी काळजी घेता. खरें म्हणल्यार काळजा मनांतलें दूख पासून आमी पयसायता. वय सुपुल्लीं भुरगीं तीं तांकां पळोवन तांकां विंगेन घेवन आनी कितलेच बेज दिवंक आमचें काळीज आशेलेलें आसता. नातरांचें हें सूख फकत शापाय शामाय जातच गमता. तांचे बरोबर खेळपाची उर्बा वाडटा. हांसोन खेळोन वेळ खंयच्यानूच सरता. गितां गावन तांच्या सांगाताक व्हडल्यान म्हणूनशी दिसता. तांच्या इनोसेंट दोळ्यांनी एक नवोच संवसार परजळटा. पूण तींच भुरगीं मातशें वाडोवन व्हड जातच ती कितले आपल्या शापाय शामायचे कशे प्रमाणे चलतात काय. ती खरेंच आपल्या जबाबदारेन शापाय शामायची व आपल्या आवय बापायची पर्वा करतात काय असो विचार खूब फावट मनान उप्रासता. संवसार मॉडर्न जालेल्यान खूब फावट ती आपूण आपल्या मोबायलार सारकीच गुल जालेलीं आसतात. थोडी टीव्ही शिवाय आनीक फुडें पळयच नात. घरांत कितलें बरें स्वादीक आनी रुचीक जेवणां रांदतात तरूय तीं भुरगीं रस्त्या वेलें फास्ट फूड शेवंक सोदतात. आपल्या इश्टा मित्रां सांगाताक भोंवतात आनी घरा उशीर करून येतात. अशें जातच घरांत रोजार तेर्स पासून चुकयतात. हें पळोवन शापाय शामाय खूब निराशी जातात. आपणें आपल्या नातरांक इतलो मोग आनी मोयपास दिवन सुद्दां अमत्या कळशार उदक जाता तें पळोवन तीं दुखी जातात. नातरांनी वा भुरग्यांनी आपल्या शापाय शामायक बरे भाशेन रेस्पेद आनी मान दिल्यार हो संवसार कितलो बरो जातलो न्हय. आनी हे भाशेन सगळें बरें जाल्यार हांव तर खऱ्यांनीच सुखाभरीत आनी आभारी जातलो. देवाक आर्गां ओंपतां हें सगळें बरें तें ह्या वेळार घडून येवंक म्हज्या जिवितांत. मागतां आमची आस्कारीन पात्रोन सांतान सायबिणी आमच्या आनी हेर सगळ्या नातरांची ह्या संवसारान बरी राखण करूंक भोव करून ह्या महामारीचें दुयेंस कोरोना व्हायरसांतलें पयस दवरूंक सुरक्षीत वाट दाखोवंक वायट विघ्नां पयसावंक आनी उरलेलें जिवीत तांचें फळादीक जावंक. Your message was very touching. Being blessed is a condition of the heart and a frame of mind. So let us all join in to invoke the Lord's blessings by singing Showers of Blessing, sung by none other than our youth, Joanna Pinto. There shall be showers of blessings. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the heaven above. Showers of blessings, showers of blessings we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. But for the showers we plead. Thank you, Joanna. And as we now conclude our program, we would like to thank Father Leo Fernandez and all the participants who have made this program a real success. And to each and every one of you out there viewing this program, we wish you a happy feast. Goodbye and God bless you all.